जेरेमायस प्रवाद्याच्या पुस्तकावेले वाचप. सर्वेस्पराचे उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. वच आनी हें उतर जेरुसल्याच्या कानार व्हडल्यान साडय. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तुज्या तरणेपणाच्या मोयपासाचो म्हाका उगडास येता. तुज्या हकलपणाल्या दिसांच्या मोगाची याद येता. अरण्यांतल्यान कामायज करूंक नासलोल्या जमनींतल्यान तूं म्हजे फाटल्यान आयिल्ली. इस्रायल सर्वेस्पराक संस्कारलोली परजा आसली. ताच्या पिकाचे प्रथम फळ ती. तें खातलो तो गुन्यांवकार जातलो आनी ताका वायट जातालें. पिकाळ देसान ताची फळां खावंक आनी ताची गिरेस्तकाय भोगूंक हांवें तुका हाडली. पूण तूं भितर सरली तेन्ना तुवें म्हजो देस भोश्टायलो आनी म्हजें दायज कांटालाचें करून सोडयलें. सर्वेस्पोर खंय आसा अशें याज्ञिकांनी कदींच विचारूंक ना. समूर्त राखतात तांणी म्हाका ओळखूंक ना. गवळी म्हजेर कोलपोले. प्रवादी बालामाच्या नांवान संदेश सांगूंक लागले आनी मोळ नासलोल्या वस्तू फाटल्यान गेले. हें पळोवन तूं मोळबा अजाप जा, थोटाक जा. थोटाकून सारकेंच मोने राव. उलयता तो सर्वेस्पोर. म्हजे परचेन 2 वायटां केलीं. ताणीं बुन्यारां मारलीं. फुटकी आनी उदक दवरूंक उपकारनान तसलीं बुन्यारां. आनी म्हाका जिव्या उदकाचे जोरीक सोडलो. देवाचे उतोणे, देवाचे वूड उपकार. आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजे सवें सर्वेस्परा आसा जिविताची सूर. म्हणुया, तुजे सवें सर्वेस्परा आसा जिविताची सूर. तुजें बोलेपण सर्वेस्परा मळबा इतलें उंच. तुजें विस्वाशीपण कुपापुऱ्यान पावता. उंच उंच पर्वता सारकें तुजें प्रमाणीकपण. समदिरा वोर खोल तुजे निवाडे. सबाब, तुजे सवें आसा सर्वेस्परा जिविताची सूर. कितलो अमोळीक देवा तुजो मोग. देखून मनशांची भुरगीं तुज्या पाकोट्या खाल आसरो घेवंक येतात. तुज्या घरांतल्या सुबां परी तीं सगळीं दादोशी जातात. तुजे गोडसाणीचें गोडसाण जोरींतलें तूं तांकां पिवंक दिताय. सबाब, तुजें सवें सर्वेस्परा आसा जिविताची सूर. कित्याक तुजें सवें आसा जिविताची सूर आनी तुज्याच उजवाडान आमी उजवाड देखतांव. तुका ओळखूंक पावल्यान तांकां तुजो मोग सदां दाखोय. प्रमाणीक काळजाच्या मनशांक प्रमाणीकपणान वागूय. सबाब, तुजें सवें सर्वेस्परा आसा जिविताची सूर. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. बाबा, स्वर्गान प्रितमीचे दुनिया हांव तुका दिन वाचतां. कित्याक सुर्गीच्या राजाचे गूट तुवें ल्हानाक उक्ते केल्याय. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा. माथ्यू पोरमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
सिसांनी लागीं सरून जेजूक विचारलें, वोपारांनी ताचे कोडे कित्याक उलयताय? ताणें परतिपाल केलो, कित्याक स्वर्गा राज्याची गूट ओळखूनचें देणें तुमकां दिलेलें आसा, तांकां येरांक ना. आसा ताका देव आनीक दितलो आनी ताचे मापान बरोवन ओंत्तलें. पूण ना ताका आसलोलें पर्यान ताचे कोडलें देव काडून घेतलो. देखून हांव वोपारांनी तांचे कोडे उलयतां, कित्याक पळोवनूय तांकां दिसना आनी कान दिवनूय तांकां आयकना, न्हय म्हूण समजोय ना. इसायास अशें आदींच सांगलोलें तें तांचें सवें पाळून येता. आयकून आयकून तुमकां समजोचो ना, पळोवन पळोवन तुमकां दिसचें ना. कित्याक दोळ्यांनी पळोवना जावंक, कानांनी आयकना जावंक, मनान समजोना जावंक आनी ताचें जिवीत बदलना जावंक, आनी तांकां हांवें बरी करिना जावंक. ह्या लोकांचें काळीज निबोर जालां, तांकां कानांनी सारकें आयकना आनी ताणें आपले दोळे धांपल्यात. पूण नदर आसलोले तुमचे दोळे आनी आयकूंक शक्ती आसलोले तुमचे कान भागी. हांव तुमकां खरेंच सांगतां, तुमी पळयतात तें पळोवंक जायते प्रवादी आनी प्रमाणीक मनीस आशेले, पूण तांकां पळोवंक मेळ्ळें ना. आनी तुमी आयकतात तें आयकूंकूय ते आशेले, पूण तांकां आयकूंक मेळ्ळें ना. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानये वाकानी तुका क्रिस्ता. नियाळ आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू वोपारींचो हेतू स्पश्ट करता. जेजू खेरीतपणी ताच्या शिसांक सर्गीच्या राजाचे गूट वळखूंक देणें दिलोलें आसा तांकां आनीक ओदीकूय देणी मेळटली म्हूण तांचो बरवसो वाडयता. जेन्ना जेजू सांगता आमी आसतांव आनी नीज काळजां ताची भोक्ती आमी करतांव, तेन्ना सर्गी राजाच्या जाणवायेन आमी वाडटांव. आयच्या पयल्या वाचपांत जेरमायस प्रवादी इस्रायेलाचें अविस्वाशीपण आनी देवाचें बरेपण तांचे मुखार दवरता. आयज पवित्र सभा ब्रिंडीजीचो सांत लॉरेस याज्ञीक आनी धर्मशास्त्री हाचे समारंभ करता. 1559 वर्सा जुलयाच्या 22वेर इटालिया गांवांत ताचो जल्म जाल्लो. ल्हानूच थावन सेमिनारींत तो भितर सरलो. दायकीन कसो ताका मागणी फावो जाली तेन्ना प्राचीन काळांत लोकांक रेतीर तो परगटूंक लागलो आनी जायत्यांच्या जिवितांत ताणें बदलणी हाडली. बुद्धीच्या आनी जाणटेकायेच्या देण्या वरवीं आपल्या प्रवचनांतल्यान जायत्यांक ताणें क्रिस्ती धर्मांक भितर काडली. 60 वर्सांची पिरायेर तो सोंपलो. मागणें, जेजू आमचे कान उक्ते कोर, आमचे दोळे उगड, जें दाखयलां तें आमी पळोवंक आनी सांगलां तें आयकूंक आमचो भावार्थ आनी दिशा दाखय.